लाइटी पयली बंद कर सुंगाट कि व्हडलें जातलें किदें म्हाका सांग मरे तुमी सांगपाचें हांव घरा कडेन विचारता हे गोंयकाराचें पोट कहें भरतलें कितें दिलां गोंयकारांक पॅकेजी तुवें म्हाका दिसता कितके तरी डिफेन्स आसा गोंयकार सोडून आतां भायलो लोक सगळेंच नुस्तें आनी नको तुवें कोणाक गोंयकारांक ती दिल्या लायसना काय भायल्यांक लायसना दिल्या ती विकपाक हे कामाक म्हणून लेबर येतात आनी त्याच तेंकां हेच धंदे करता आनी तांकां विचारतालो कोण ना आनी गोंयकारांक बाबडो खंय बेश्टे खंय बसता तेंकां गोंयकारांक दादागिरी आयज ऑफिसांनी सुद्दां पळयात तुमी भायले आहात ते लोक आमचे गोंयकार शिकोवन भुरग्या पळय रस्त्यार आहा ते कितें करूंक जाल्यार गोंयकारांक पयलीं बंदी आमकां कशी तरी पळय हे तुमकां आयतार डायरेक्ट वचून वयतलो कितके आनी येतले आनी भरतले पोट कितें आनी दर्याक कांय ना हे एल ई डी लायटीन सगळें सोंपयल्लें आहा ना गोवोरमेंटान आमकां तरी दिवचे एल ई डी लायटी धाकटुल्यो रातचे वचून तुमी फिशींग करा रातचे फिशींग केले धाकट्या बोटकार आहा व्हड्याकार आहा ते पोट भरता तेंचे रोफडे जाता म्हणून मागता हांव तेंचे कडेन जाता तितके बेगीन तुमी एक्शन घेयात तुमकां 5-6 म्हयन्या पयलीं कितें तरी करात आनी आमकां मातशें सूख जातलें पळय 100 कोटी येवन गेले ते आजून तेजो पत्तोच लागोना आमकां हें बांदता तें बांदता सांग कित्याक हांगर कितेंच ना सुविधा कसलीच ना आमकां मातशें आमी टॅम्पररी लायट सुद्दां मागोवन घेता आमकां खूब तेंकां पांयां पडचें पडटा आमी अशें कॉमर्शियल करया कितें आमचो टायमूच फेल आहा हांगर हे बोटकार नाल्यार आमचे हेच्या पयलीं हिस्ट्री आसतली आख्या गोंयकार सांगतले आनी गोंयचे लोक सांगतले व्हडल्यो कारवां येतालीं भरून सुकतेची सामकी टायर लो टायटाचेर आनी आतां हाय टायटाचेर बोटी भितर येवंक शकना आनी दोन वर्स मोपो घालता इमानां घालता खंयचें हें घालता कोणाक हें आमची पोटां भरूंक म्हाका दिसता गोवोरमेंटूच म्हणटा ही जेटी एकदां म्हणल्या पुरो मागीर ती हाडले हांगा काजीनी हाडूंक गावले न्हू हें सगळें उस्तून तें आमचें कांयच पळय कितें पळयलां गोवोरमेंट आतां आमची पळय सबसिडी आहा एक आमची धाकटुलीशी येदी सबसिडी आहा ती आजुनूय आमकां गावना अरे आमचे गोंयकार फिशरमॅन आज म्हणल्यार व्हड्यांक सबसिडी ना येदी व्हडली केली कशें गोंयकारांनी पोट भरपाचें तें सांगपाचें गोवोरमेंटाक दाखोवपाचें आतां इतकी व्हडी आहा तरी नेटां जालीं आतां बरो कालांगूट म्हूण आमचें मडगांव आनी बेतलान आनी खंय आहा हांकां सगळें कशें बाबडे वळवळून कशें त्रास काडून पोटां भरतात ते स्वताच्या बाबा पात्रांव कोण आहा तांकां खबर आहा तुमकां दिसतली ही जेटी हांवें पळय अशी मडोंक पावली आहा डब्ल्यू आय डीचो मनीस येयलो म्हणून आमकां करूंक जाय आमकां हांवें म्हळ्यार सगळो प्लान आहा तेंचे थोडी वाडोवपाची आहा हें सगळें सांगलें ताका दाखयलें ताका पंचे फोटो काडून दाखयल्ले ताका तेन्ना विधानसभेन जेन्ना आतां इचारलें ताका तेन्ना आमकां विजीट दिता म्हळ्यार खंय आहा विजीट आमी पळयता केन्ना येतले ते म्हाका कांयच कळना झेटी पडून लोक कोण आमचो बाबा लेबर मेले आनी कोण पात्रांव मेले तेन्ना म्हाका दिसता हेजी विजीट जातली आनी येन्ना काम जातलें हेजें अशेंच म्हाका दिसता हांव कांयसुलो रहवासी म्हाका आतां 55 वर्सां जाल्लीं आसा आनी आमी बारीक नुस्तें मरना दर्यान आमची आतां आमचे कडेन तितली कॅपेसिटी ना मोठें नुस्तें मारपाक आनी आमचे कडेन धंदो आमचो बारीक आसा आनी हो बारीक धंदे म्हणून आमी वयर सरलेले आसा आनी जें जें नुस्तें पळय आमी हें बारीक मारता हांगा न्हू तें आमचे कडेन मोठें मारपाक तुमी गोवोरमेंट म्हणटा आमचे कडेन मोठें मारूंक जाय आमचे कडेन बारीक मारूंक जायना आमी बारीक कशें मारचें ना आमचे मोठे तुजे आमची इतली कॅपेसिटी ना आमचे धंदो वाडोवपाक लोन गोवोरमेंट दिता लोन दवरलो तुका सबसिडी विटनस रावपाक कोण तयार ना तेन्ना आमी ते मोठे आमचे कडेन सांगूंक शकना बारीक ना आमी इनलँडान भितर मारता आमचे कडेन धाकटी व्हडी आसा आनी धाकटी व्हडी आमी इनलँडान बारीक नुस्तें मारून आमी आमी जें येता आनी तुमी सांगता गोवोरमेंट भायर वचा म्हणून व्हडलें व्हडलें नुस्तें मारा म्हणून व्हडलें जाळें घाला बारीक मारप ना म्हणून हें आमच्या बारीक लोकांक शक्य सांगूंक शकना Thank you.
सारे फिशरमेना खाते को फिशरमेन बारीक मारू ना तुमका काट शेणी दाखयता काटाळ्यो दाखयता कोण घेतलो एक्शन ये तुमच्या हातीन ना तुम्ही मनमर्जी किती वाटी येले आता WID मनीस येयलो सांगलें ओके आमकां सांगलो अशें बांदपाचें तें कारण जाल्यार सोंपलें झिरो गोंयकारूच झिरो आहात आमी शेपरा सोसायटीचे चेअरमॅन हांव उलयता सरकारान आमकां हांगा टेंडर काडटा म्हूण बेश्टे एक आमचे जे सारकोवता आसतना उस्ती हांवें केलें भितर कांय उस्तापूय जालें ना आनी हें दिसता अशें की जी दोन बोंये घातलेली आमकां थंयसर कितें बाबा डिस्क आमी उस्ती ना म्हूण पूण थंय पयशे जाल्यार आज त्या बोळ्यांक लागून डबल सँडबार जाल्लो आसा थंयसर आनी आमकां ते कळना ते येता ते खंयसर आसा सिग्नलाक घातलेले पळय आनी खंयसर कितें आसा पळय कांय ना आयज आमचे 3 बोटींग एक्सिडंट जालो कांयच कळना त्या बोंयार बसलो कितें जालो ते फुटपाच्यो येदी वसाडी आयज देव आमचो येता बसलेलो त्या प्रमाणे तेणें तांकां सांबाळ केलो आनी ते सांबाळ करून ते ना बुट्टा वाचता तशें करून व्हडले तुफानाची लाट येली तरी भयंकर तुफान हें जालें अचानक आनी ते वाचता उठता ते कशें तरी उडून हाडलें आनी ते आपूण येयल्यो आनी आज सारवार कडेन वयर काडलेले आसा थोड्यो आनी बाबा आमचो फिलीप ना री सांगता बाबा आमी नसतं खोलयतले आमी शापोराचे एका जेटीक तांबडी वचून दाखयतले केन्ना दाखयता उरले दीस कितके दाखोवप आतां 3 म्हयन्या भितर आमकां म्हाका आसता आनी 1 म्हयनो बीन आमचे बोटी चलतल्यो तेज्या वयर चलोंक शक्यता ना आज पळय बोटी येता कित्याक मातशें आयत्या आयतारूच येवंक जाय ज्यो आयत्या आयतार ना जाल्यार आमच्या बोटीचे थंय नसतो खंयचे नसतूच आसचें ना म्हाका दिसता कित्याक लागून हें आमकां स्वता येता बोटकारांक तो देल्ली सटी येता सांगता बारीक नुस्तें नाका बाबा आमच्या सिल्वराकूय खबर आसतलें बारीक नुस्तें मारुनूच हें आमी वयर सरल्या आतां मोटें जालें तेंचे कडेन आरे बारीक नुस्तें आमचें बारीक पोट भरता आमी बारीकाचें हे ट्रेडर फिशरमॅन आनी कोण येदे तोपे येदे मुड्डश्यो येदे बुराटे खावन आमी दीस काडटात पावसभर आरे बाबा एक दर्या कितें तें ताका खबर आहा तो ताणें सकयली तळी पळयल्या तेणें आनी शेतांनी ओंपता पळय तें तो सांगता बारीक मारनाका बारीक मारनासतना